कालच्या दिसा एक तो पोस्ट व्हायरल इंस्टाग्रामाचेर जाला पळय तो चुकून म्हाज्या चेडवान तो पोल्युशन तो एक मिडियाचेर एक धुंवर कसो येयलो म्हणून ताणें पोल्युशन म्हणून तो एक पोस्ट केलो आनी तो एक व्हायरल जालो. सो तें नकळो तेणी कितें अशी मिस्टेक जाली म्हाज्या चेडवाच्या नांवान आनी तुमकां हर्ट जाला जाल्यार म्हाज्या चेडवाच्या आनी म्हाज्या नांवानूय तुमकां हांव सॉरी हात जोडून मागता. आनी म्हाज्या चेडवाचेर जी तेंच्यांनी FIR केल्या ती फाटीं घेवची आनी तेंच्यांनी सांगलेलें आसून दिलां म्हाका आयज जर तर तूं मिडियाचेर तूं उलयशी जाल्यार आमी ती फाल्यां सेटल करून केस आमी फाटीं घेता म्हणून. आनी जे कितें डॉक्युमेंट आमकां पुलीस स्टेशन हाडूंक लायिल्ले तितले आमी डॉक्युमेंट आमी सबमीट केला. आनी म्हाजें चेडूं मायनर आनी तुमकां सगल्यांक तर हर्ट जालां जाल्यार म्हाज्या सगळ्या भाव भयणांक हांव सॉरी म्हणटा आनी म्हाजें चेडूं तुमकां सॉरी म्हणटा आनी केन्ना तेज्या फुडें अशें जावचें ना. सगळीं आमी भाव भयणां कशीं सगळीं रावचीं एकवटान.